नमस्कार, हांव मनीषा पेरेरा, गांवान सांगेचें. आयज तुमचे मुखार म्हजी आनीक एक कविता सादर करता आनी हे म्हजे कवितेचें नांव कार्नावाल. आयकुया म्हजी कविता कार्नावाल. कोंकणी उलय, लंडन फुलय. 99.8 FM, Southampton, London. आयकुया म्हजी कविता कार्नावाल. रंगीत कपडे न्हेसून, रंगीत कपडे न्हेसून, तोंडाक रुपणी घालून, रंगीत कपडे न्हेसून, तोंडाक रुपणी घालून, फ्लोटाक रस्त्यार नाचून, 4 दिसांचो कार्नुवालाचो दबाजो व्हडा उमेदीन मनोवपाचो. 4 दिसांचो कार्नुवालाचो दबाजो व्हडा उमेदीन मनोवपाचो. वेगवेगळ्या जाती कातीचो लोक, वेगवेगळ्या जाती कातीचो लोक वेगळोचार नासतना कार्नुवाल मनयतात. वेगवेगळ्या जाती कातीचो लोक वेगळोचार नासतना कार्नुवाल मनयतात. कार्नुवालाचे खेळ तियात्र गांवांत व्हडा घणघणान नाचता. कार्नुवालाचे खेळ तियात्र गांवांत व्हडा घणघणान गांवांत नाचता. बऱ्या वांगडा वायटूय पसरता नेटान, बऱ्या वांगडा वायटूय पसरता नेटान, म्हणून वर्साक एकूच फावट येता तो कार्नवाल. कार्नवाल, विवा गोंयचो कार्नवाल. कार्नवाल, विवा गोंयचो कार्नवाल. देव बरें करूं.